देव बरी सांज दिवन तुमकां सोमेस्तांक 2024 वर्स ताचे 5 घंटे बाकी आसात. म्हळ्यार आमी ह्या वर्साच्या अखेरेच्या घंट्यांनी आमी आसां आनी 5 घंट्या उपरांत 2025 नवें वर्स 2025 जुबलेवाचें सोम्याच्या जल्माच्या जुबलेवाचें वर्स कुरपेचें प्रत्येक वर्स आमकां सोमेस्तांक जायती आशिर्वादांचें बेसांवांनी भरलेलें वर्स आमी पळोवन आसां राखून आसां. संपलेल्या ह्या वर्सा सर्वेस्परान आमचेर उरलेल्या सर आशिर्वादांक आमी खंडीत जावन ताका अर्गांनी होगलाप दिवंक फावो देखून आमी सक्रामेंताच्या आराधनाचें गीत गावया. दिंबेर पडून M7 स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा ह्या पवित्र साद्या रुपार आमच्या पासून तूं हजर आसाय म्हणलें गीत गावन सक्रामेंताची महिमा सक्रामेंताचे वडवीक वळखून दिंबेर पडून सोम्याक स्वागत करया. ह्यो थोडो वेळ सक्रामेंतांतल्या जेजूक अर्ग आनी होगलाप दिवच्यान ताचें बेसांवां मागच्यान आमी करशीया. स्वादीक सक्रामेंतांत देव मुनी सल्लो देव मुझे पासोत आमा हर एकल्या पासोत
हजर आसा. हो एक सक्रामेंत न्हय मनशाच्या हातांनी केल्लो, बगार देवानच उगडापें केल्लो. आमकां पवित्र करचो, नितळ करचो, भागी करचो, सर्गाक व्हरून पावचो, जिवीत दिवचो. खालत्या ह्या पिडारांत सोम्यान इमॅन्युएल जावन सर्गींची किरणां आमचेर फांकयल्यांत. उजवाड आमचेर फांकयला. काळोख पयस केला. वादळ थंड केला. एक घडीभर मौनपणी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान सोम्याचें पवित्र हजारपण वळखून घेवया. आमच्या जिवितांत आमचो मोगा आसो, अती चड मोगा आसो, चड गरजेचो, हर एका गरजांत आमकां पावचो मोगा आसो इश्ट, या मोगा आसो एक व्यक्ती आमचे बराबर आसा जाल्यार आमकां हेर सगळ्याचे विसर पडटा आनी आमची मत, आमचें गुमान, आमचें काळीज त्याच मोगाच्या व्यक्तीचेर खंचता. ताकाच आमी पळयता. तो कितें सांगता तें आयकूंक राखून रावता. आमी सांगलें तो आयकता म्हूण संतोश पावता. त्या व्यक्तीक मोगाच्या व्यक्तीचेर दिश्ट घालचेंच व्हड संतोश. त्या मोगाच्या व्यक्ती सांगता थोडो वेळ बसचेंच व्हड दादोसकाय. त्या मोगाच्या मनशाच्या तोंडार पळोवनूच रावचें आमच्या जिवितांतलो लेखावरतो संतोष, मीत मेर नातुलो आनंद उल्हास. मोगाच्या भावा भयणीनो, तोच सोमी आमचो मोगा आसो इश्ट. आमच्या जिवितांत आमकां हर गरजेक पावचो, आमकां राखचो, सांबाळचो, आमच्या जिविताचो सुद्धनी म्हणयत आमचो देव आमकां चड गरजेचो आतां ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आसा. देखून आमी संतोश पावया, आमची दिश्ट ताचेर घुंसवया. तो कितें सांगता तें आयकुया. मोगान सोम्या लागीं उलोवया. ताका पळयल्ल्यांत आमी संतोश पावया. जेजू म्हज्या सांगता आसा म्हणलें सत आमकां हर एकल्याक दादोसकायेचें समाधान दिवचें, बुजोवन दिवचें, धैर्य दिवचें जावन दी. दिंबेर पडोवन सोम्याक आमकांच आमी समर्पिया. वो संतोष, आनंद, उल्हास आमी बगया. आमचें गमन सोम्याचेर आमी हाडया. सोम्याक आमचे मदें स्वागत करया. सोम्या लागीं आमी सांगया, सोम्या तूं म्हाका जाय. हांव तुका गरजेचो मोलादीक, देखून तुवें म्हाका हांगा ह्या सांजेर आपोवन हाडलाय. सोम्या तूं म्हाका जाय. हांवें तुका आशोवच्या परस चड सोम्या तूं म्हाका आशयताय. ह्या चिंतनांनी बाबा भयणीनो आमकांच आमी सोम्याच्या हजारपणान घालया. आमचो मोगाचो इश्ट सोमी म्हजें सांगता आसा म्हणलें बगून मौनपणी आमच्या काळजा मनाची बोगणां आशा अत्रेक ताचे मुखार दवरया. सोम्या जेजू, तूं देव तरी मनीस जावन ह्या संवसाराक आयलोय आमकां देव करच्याक. मनशा सैम तुवें घेतलें आमकां दैवीक सैमान नेटोवच्याक. तुज्या जल्माचो संतोश आमी बगून आसा. तूं ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वरवीं तुजो जल्माचो संतोश आमी वर्सान वर्स केल्ल्या वरवीं आमच्या आनी जायत्यांच्या जिवितांत संतोश, समाधान भोगूंक फावो केलाय. तूं देव तरी अस्कत मनशा बाळ जावन मनशांक सोडोवच्याक सोडवणदार जावन आयिल्लोय. तुज्या जल्माच्या 8 दिसां उपरांत सोम्या हे वर्स सोंपता आसतना फाटल्या सगळ्या वर्सां तुवें आमचेर वतुल्ल्या बेसांवाक अर्गां दिवंक, तुवें आमचेर दाखयिल्ली काकूळट दया वळखूंक, तूं आमचे सगळे हर घडये आसोन आमकां तुवें कशें राखलें, सांबाळलें, चलयलें हें चिंतून थोड्यो घडयो तरी तुका अर्गां दिवंक, होगळाप दिवंक, स्तुती करूंक हांव अत्रेकतां सोम्या. मोरये मायेंत तूं केदाळ आयिल्लोय, पवित्रात्म्यान तिचे सकत घाली. तूं मोरयेच्या गर्भांत आयिल्लोय. मोरी खरेंच कुरपेन भरली, पवित्र जाली, भागी जाली. तिच्या संतोशाक मीत मेर घड ना जाली.
आनी देखून ती एलिझाबेथीक मेळोंक येता तो संतोष वांटून घेता सेवे मुखांतर आनी तुजी महिमा वर्णिता स्तुती गायनांत म्हजो जीव सर्वेस्वराची वडवीक घाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय उल्हासता कित्याक शक्तिवंतान म्हजे थंय विचित्र कामां केल्यांत महात कार्यां केल्यांत सोमयान जेजू बापा आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत तुवें आमचे थंय ह्या सगळ्या संवसारार केल्ली महात कार्यां विजमेतां असर्यां वळखून तुका आमी स्तुती करता आराधन करता तुजी होगळी परगडता हें सगळें 2024 वर्स आमकां कुरपेचें बरवशाचें मोगाचें समाधानाचें भलायकेचें जावं पावलें कितलेशा लोकांक सोमया हें वर्स फावो जावंक ना ह्या वर्साची संपणी पळोवंक मेळोंक ना पूण तुवें म्हाका फावो केला सोमया कित्याक तूं म्हजो व्हडतो मोग करताय म्हज्या जिवितांत तुजी महिमा परगट केल्याय थोडे फावटी हांव पिडेक सांपडली विज्ञानवारांक अवघडांक सांपडलो हांवें चिंतिल्लीं कामां जावंक नात हातीन धरिल्लें पोतां पावोंक ना जाय पुरते खर्चाक पयशे पावोंक नात जायत्या मनशां मुखार संबंद तुटले जायत्या मनशांचो रागाक बली जालो जायत्या मनशां सवें संबंद कोडू जाल्यात तरी सोमया तुवें मात तुजो विश्वासी मोग निरंतरी म्हजे थंय दाखयलाय म्हाका गरज आसचें सर्व फावो केलाय म्हज्या भोंवतणी घडचीं अवघडां अनाहुतां विकोपां झुजां वारें वादळ आवरू मनशा हातांनी जाल्लीं अवघडां प्राकृतीक अवघडां हें सगळें पळयतना सोमया संवसार अखेर जालो गणना मुखले वर्स म्हाका मेळटा गी ना गणना म्हणली खंत बेजाराय दोस्ताली पूण सोमया कितलो व्हडतो देव तूं कितली व्हडती महात कार्यां तुजीं कित्याक तुका हर एक मनीस गरजेचो आनी मोलादीक मेठांक सोमया तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय प्रकृतीची सर्व संपन्नमुळां आमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर पोटाच्या खाणा खातीर पिवच्या उदका खातीर आमच्या जिवितांत जायती आर्थीक प्रगती जावच्याक आमच्या कुटुंबांनी जायत्या भुरग्यांक बरो फुडार जोडच्याक आमच्या भुरग्यांनी शिकप जोडून जिविताचो फुडार जोडच्याक बरें काम मेळच्याक जायत्यांक देवपवणी जोडच्याक जायत्यांची चिंतिल्लीं कामां योजना बऱ्यान पोंता पावच्याक तुजी महात कार्यां तुजी पदवी विचित्र महिमा तुवें उगडापी केल्याय आनी देखून सोमया आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या फिरगजेंत आमच्या समाजेंत सगळ्या मनशा कुळांत आनी ह्या सृश्टींत तुवें उगडापें केल्ली महिमा तुजी विचित्र पदवी सखत तुवें केल्ली महात कार्यां वळखून तुका आराधन करता तुका हरसिता मोरये मायेच्या उतरांनी सोमया स्तुती गायन करून तुका नावाडता कित्याक सगळी सृश्टी तुजी महिमा गायता तुजी महिमा वर्णिता जावं अंतराळ या पाताळ तो सूर्य आनी चंद्र ते उदक ती पाचवी झाडां वनां ते तण ती फुलां फळां ते रूख ते मनजाती सावजां हर एक जिवी सोमया तुजी स्तुती करता कित्याक तुजी महिमा पदवी हर एका जिविती रचना थंय तुवें परगटल्याय ताचे सवय मेळोवन सोमया ह्या सगळ्या वर्सां तुवें आमचे थंय उगडापें केल्ल्या महिमे पासून तुज्या अपरिमीत मोगा पासून दये पासून म्हजो जीव तुजी वडवीक घाता म्हजो आत्मो तुजे थंय संतोष पावता किरकोळ रचनेक म्हाका सोमया तुवें सांबाळलाय तुवें चलयलाय उंच उबारलाय पवित केलाय तुजो वैभव महिमा बगूंक फावो केलाय देखून मोरये मायेच्या स्तुती गायनाच्या उतरां सवें सोमया तुका आराधन करता वंदिता तुवें केल्याय सोम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजतात सर्गांनी संवसारांत
तुवें केल्याय सौम्या विचित्रा सगळ्या म्हज्या जिवितांत स्वादीक तुजी दैवीक उतरां गाजता सर्गांनी संवसारांत म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसनेक म्हाका उंचू बाळटा वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसनेक म्हाका मारता वैभव ताचो प्रगट जाता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुजी वर्णिता अंतरळ पाताळ चढना वाडता आनंद सौम्या तुजो गाजता सगळी सृष्टी तुका गायता महिमा तुजी वर्णिता अंतरळ पाताळ चढना वाडता आनंद सौम्या तुजो गाजता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष पावता रसनेक म्हाका उंचू बाळटा वैभव ताचो प्रगट जाता म्हजो जीव सौम्याची वडवीक गाता म्हजो आत्मो संतोष पावता रसनेक म्हाका उंचू बाळटा वैभव ताचो प्रगट जाता हो वेळ जावन आसा भावां भयणीनो देवाक अर्गां दिवचो कित्याक देव जर तर आमच्या सवयनात उरलो आमी ही घडी पळोवंक पावते ना देवान जर तर आमकां राखून सांबाळ व्हेल्लें ना तर आमी जिवंत आसते ना देवान जर तर कितें आमचे लागीं आसा तें आमकां भोगूंक फावो करूं नातिल्लें तर आमी ह्या स्थितीक पावते ना सोमयान आमकां संतोश भरीत केलां दादोशी केलां कितें गरज आसा तें सगळें फावो केलां न्हयच आमच्या कुडीच्यो गरजो पगार आमच्या मोतीच्यो आमच्या आत्म्याच्यो गरजो सोमयान दया केल्यात फावो केल्यात तर सोमयाक आमी खरेंच अर्घ आनी होगलाप दिवंक फावो न्हय कितें सर आमच्या मोती उडासा येता तें सर उडासा हाडया सोमयान आमचे थंय केल्लीं विचित्रां अद्भुतां विस्मितां महात्कार्यां अर्घ आनी होगलाप ताका दिवया थोड्यो घडयो सोमयाक अर्घां दिवच्यांत आमी करशिया तुमचे जबाब जावन दी अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका सोमया जेजू तुज्या सारक्या स्वरुपान म्हाका रसल्या खातीर पवित्र स्नानाद्वारी देवाचो भुरगो भुरगें जावचें भाग म्हाका दिल्ल्या खातीर पवित्र स्नानाच्या संस्कारान सैमाच्या पातकांतले निवारून म्हाका पवित्र केल्ल्या खातीर पवित्र स्नानाच्या संस्कारा मुखान पवित्र सभेचो सांदो जावन बाबार्थाचें पवित्र आत्म्याचें देणें दिवन पवित्रपणान वाडोवंक म्हाका फावो केल्ल्या खातीर तोळ तोळ घेवचे सक्रामेंत कुमसार आनी येवकारिस्त मिसाचें बलिदान ताचे द्वारी तुजो मोग आनी दया भोगूंक म्हाका हर घडये फावो केल्ल्या खातीर तुज्या पवित्र उतराच्या पोशणान म्हजे आत्मीक खाण जाल्ल्या खातीर
हांव वाट चुकोवन गेल्ल्या वेळार सोमिया तुज्या पवित्र उतराच्या बळान म्हाका सारक्या नीट वाटेक पाटी हाडिल्ल्या खातीर म्हज्या सुखी वरवीं तुजें तोंड पयस गेल्ल्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान पाटी हाडन उखलून धरिल्ल्या खातीर म्हजीं सोर पातकां बोगसून म्हाका नवेपणी जियोंक अवकाश दिल्ल्या खातीर हांवें आतां भोगची कुडी आत्म्याची बरी भलायकी म्हाका फावो केल्ल्या खातीर पिडा बे आकांत खंत बेजाराय दोस्ताना सोमिया म्हाका निरासपणान सांडून घालनातल्या खातीर म्हजें बे आकांत निरासपण पयस करण म्हाका धैर्यान बुजवणेन समाधान भरवल्या खातीर म्हज्या जिवितांतल्या कश्टां दुखा वेळार समस्या वेळार एकसूरपणा वेळार सोमिया तूं खंय आसाय म्हूण तुका उलो मारतना म्हजो हात धरन म्हज्या कानान पुसपुसोवन म्हाका धैर्य दिल्ल्या खातीर कोणूच म्हाका समजून घेनात म्हजो मोग करिनात म्हूण म्हाका भोगतना सोमिया तुवें म्हाका तुजो मोग आनी सांगातपण दिल्ल्या खातीर म्हज्या जिवितांतल्या हर घडये म्हाका राखून सांबाळिल्ल्या खातीर हांव पयण करतना म्हजें सवें आसोन अवघडांतलें राखून व्हेल्ल्या खातीर अवघडांक सांपडतना पिडे शिडेक सांपडतना म्हाका बरी भलायकी बाचावी दिल्ल्या खातीर म्हजो मोग करची म्हाका कुमो करची म्हाका समजून घेवची वेळा वेळा म्हाका गरजा पावची बऱ्या मनाचे मनशां फावो केल्ल्या खातीर तुजे हजारपण म्हाका परगडच्याक बरी आवय बापाय भाऊ भयणी भुरगीं बाळां कुटुंबाची मोगाची सैरी देरी इश्ट मंत्रां फावो केल्ल्या खातीर म्हज्या गरजांक कोण पावता म्हणून आकाश पळयतना सोमिया वेळार म्हाका विविध बऱ्या मनाच्या मनशां तो कुमोक फावो केल्ल्या खातीर मिसाच्या बलिदाना द्वारी तुजो मोग आनी म्हज्या फिरगोज कुटुंबाच्या भाऊ भयणीचो मोग बगूंक फावो केल्ल्या खातीर आमच्या कुटुंबांत आशिल्लीं सर बरीं कामां बऱ्यान जावच्याक कुटुंबांतलीं सर खाली बऱ्यान पोता पावच्याक तुजे आशिर्वाद आमचेर वतुल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक बरीं इस्कॉलां बरे मेस्त्री शिक्षकां बरो सांगात बरे गूण तांकां जोडच्याक सर तरेचे अवकाश इस्कॉलांत फिरगजेन दोतोनी मुखांत भावार्थाच्या वाडावळीच्या अवकाशा मुखांत फावो केल्ल्या खातीर आमच्या भुरग्यांची बरी जतन घेवंक आमकां आवय बापायंक बरें मोन दिल्ल्या खातीर आमच्या युवा जणांक बरें शिकप बरो फुडार बरें काम फावो केल्ल्या खातीर सर्वय वायटांत हांव तांकां राखून व्हेल्ल्या खातीर तांच्या जिवितांत सुकोवन पडटा आसतना जिविताची बरी लिसांवां शिकोवन वायट कितें आसा सूख कितें आसा तें पयस करून बरेपणाची विसवण करचो निर्धार करूंक तांकां मोन दिल्ल्या खातीर जायत्या युवा जणांक देव आपोवण्याचें देणें फावो केल्ल्या खातीर जायत्या युवा जणांक लग्न बेस वा कुटुंबा जिविताचो फुडार फावो केल्ल्या खातीर आमकां गरज आसचो दिसपडटो ग्रास दिसपडट्या ग्रासा खातीर बरो वावर बरो आदाय आमच्या कृशींत आमच्या उद्यम वेव्हारांत आमकां बरो आदाय दिल्ल्या खातीर कश्टां नश्टां संपडल्या वेळार धैर्य सांडिनासतना फुडलीं मेटां काडूंक फावो केल्ल्या खातीर आमच्या फिरगजेंतलीं जायतीं योजना बऱ्यान पंथा पावोवंक आदार दिल्ल्या खातीर आमच्या फिरगजेंतल्या तशेंच कुटुंबांतल्या सर योजनांक बऱ्या मनाच्या दानी मुखांत बरें दान जमोवंक फावो केल्ल्या खातीर आमच्या फिरगजेंत वाड्यांत निस्वार्थपणी सेवा दिवचे बरें मुखेली फावो केल्ल्या खातीर आमच्या जिविताच्या सुखा संतोषान कश्टा दुखांत आमकां गरजां पावचे कुमो करचे बऱ्या मनाचे मुखेली इश्ट मंत्र शेजारी फावो केल्ल्या खातीर पिडेस्तांची एकसुऱ्यांची कश्टातेल्यांची प्रायवंताची भेट करणं तांचे सगळें थोडो वेळ करसून तुजो मोग आनी दया ह्या वर्सा बगूंक फावो केल्ल्या खातीर विविध संघ संस्था मुखांत बरें करूंक सेवा करूंक फावो केल्ल्या खातीर वाऱ्या वादळांतलें भुंय कंपन्यांतलें प्राकृतीक अवघडांतलें आवरांतलें आमकां येदोळ राखून व्हेल्ल्या खातीर झुजांतलें तशेंच मनशाच्या स्वार्थी खोटेपणांतलें आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर आमच्या देशांत आमकां शांती समाधानान बरेपणान जियोंक फावो केल्ल्या खातीर आमकां गरज आसो पावस गरज आसो बरो हवो
गज अशी ठाळ माती आमच्या क्रशेचेर तुजो आशिर्वाद घालून तुजो मोग आनी दय आमचेर दाखयल्या खातीर आमची आत्मकीय जतन घेवच्या सर धार्मीक भाव भयणी पासून तूं जायती त्या सावा आसात भाव भयणीनो, जायते उपकार आसात, जायती महत् कार्यां आसात आमच्या जिवितांत सोमयान केल्लीं. दिंबेर या बसून उडास काडया. प्रत्येक महत् कार्य सोमयान आमच्या जिवितांत केल्लें. ह्या वर्सा फाटल्या सगळ्या वर्सांनी सोमयान आमकां खंडीत जावन राखलां, सांबाळलां. पूण ह्या 2024व्या वर्सा सोमयान आमच्या वैयक्तीक जिवितांत केल्लें अजाप विजमीत महत् कार्य उडास हाडया. हे आमच्या कुटुंबांत जावंक बरो, खंडीत जावन आमच्या फिरगज कुटुंबांत, समाजेंत, आमचे बोवारी सोमयान महत् कार्य केल्यान. सोमया जेजू, कितलो व्हरतो, कितलो बरो देव तूं. आमच्या पातका वरवीं आमी तुका सांडल्यार तूं मात आमकां सांडून घालिनाय. तुजो विश्वासी मोग दय आमचेर दाखयताय. कित्याक तूं बरो, सर बरेपणान भरलोलो. तुज्या पवित्र उतरां मुखांत, येवकारिस्ता मुखांत निरंतरी आमची जतन घेताय. आमकां ह्या फिरगज कुटुंबांत एकवटान सांबाळलाय. आमच्या वाराड्यांत, दियेसिजींत आनी जागतीक पवित्र सभेच्या एकवटांत आमचो भावार्थ जियोंक परगटूंक फावो केलाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, ह्या संवसारांत तुजो दिसतो प्रतिनिधी जावन पाप साहिबाक, विविध गवळ्यांक, आमच्या दियेसिजीच्या गवळ्याक, जायत्या धार्मिकांक, याजकांक, दियाकोनांक, सेवकांक तुवें फावो केलाय पवित्र सभेची आमची जतन घेवच्याक. बरो गवळी तूं आनी त्या गवळीपणाच्या मिसावान जायत्या धार्मिकांक, लायिकांक तुवें मिसून काडलाय. आमच्या फ्रिगेजेन 13 जाणां गुरखारांक, प्रतिनिधींक, संघ संस्थेच्या हुद्देदारांक, विविध संघ संस्थेच्या सांद्यांक फिरगजेंत एकामेकाची सेवा करून गवळीक मिसांव मुखारसून व्हरूंक, तुजें राज विस्तारूंक तुवें फावो केलाय. त्या पासून तुका आमी अर्गां दिता. तूं आमचे सगळें कोरोस आसाय. हर घडये आमचे सोवे आसून आमकां सांबाळताय, आमची जतन घेताय, आमकां राखताय, सांबाळताय. कितलो व्हरतो मोग सोमयान तुजो. हे 2024वें वर्स संपवन येताना, नवें वर्स आमच्या मुखार उबें आसतना सोमया आमच्या काळजा मनांत आसात फकत दिनवासनेचीं गितां, उपकार बावडचीं बोगणां, अर्गां होगळाप दिवचीं उतरां. कित्याक जायते उपकार तुवें केल्याय. हांगा जमल्या सर भावां भयणी सोवें, हांगा हजार नातेलाय सरमेस्त भावां भयणी सोवें, क्रिस्तांव आनी अक्रिस्तांव सर तुज्या भुरग्यां सांगाता सोमया. सगळ्या मनशा कुळा बराबर, सगळ्या रस्ते बराबर तुका जावं अर्गां, मान, स्तुती, वंदन, होगळाप आतां आनी सदां सर्वदां. दिनवाशी मनान तुजो उपकार बावडून व्हडा आनंदान सोमया तुका आमी अर्गां दिता, होगळाप दिता. ही आमची स्तुती मानून घे. अर्गां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. गीत गावन सोमयाक सर आमची उपकार स्तुती अर्गां भेटोवनी समर्पिया. अर्गां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. दिनवाशी मन म्हजें उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदान. अर्गां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान. सगळी गडबाड सांडून संवसाराक आयलो देखून अर्गां तुका सोमया. तुझार बरोवन आमची सळगोन केली देखून अर्गां तुका सोमया. अर्गां दिता तुका सोमया सगळ्या म्हज्या काळजान.
दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून बोला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सगळ्या म्हज्या काळजान मासान तुझ्या म्हाका पोशीत केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया काळजान म्हज्या बिडार केलाय देखून अर्गां तुका सोमिया अर्गां दिता सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडून बोला वोडा आनंदान अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान सोम्याची वडवीक ताचें बरेपण ताची विश्वासी दया आमचे थंय खरेंच उगडापी जाल्या किर्तनगार सोम्याची वडवीक आनी सोम्या मुखार मनशाची वडवीक आपुरबायेच्या उतरांनी पिंत्रायता आमच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी सोम्याची महिमा नियाळूंक कुमो करता आमचे दोळे धांपून ह्या साक्रामेंताचेर दीस दवरून आमच्या रस्ताराची महिमा आनी मनशाची वडवीक आमी नियाळया सर्वेस्वर आमच्या सोम्या कितलें व्हडतें नांव तें तुजें सगळ्या पृथ्वेर मळबा वयर तुवें तुजी महिमा विस्तारलाय ल्हान भुरग्यांच्या आनी दुदाच्या बाळांच्या तोंडान तूं तुजी स्तुती करूंक लायताय अशें तूं तुज्या दुस्मानांक खालते करताय तुज्या वैरींचें आनी विरोध्यांचें तोंड दंपयताय तुज्या हातांनी केल्ल्या आकाशाचेर तुवें कंसयल्ल्या संद्र नखेत्रांचेर म्हजी नदर घालतना हांव चिंतां मनीस कोण तुवें तसो उडास करच्याक मनशा पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक तरी पूण तुवें मनशाक देवदूतां परास इल्लो ल्हान केलाय महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर घालाय तुज्या हातांच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय सर्व वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्याय बकरे आनी गोरवां रानांतल्यो मनजाती पर्यंत आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली सागोराच्या वाटांनी भोंवता तें सगळें ताच्या अधीन केलाय सर्वेस्वर आमच्या सोम्या कितलें व्हडतें तुजें नांव सगळ्या पृथ्वेर देव कितलो व्हडतो किर्तनकार आमकां विवरायता ताची पदवी महिमा अधिकार कितलो श्रेश्ठ सोम्या मुखार आमी कितले किरकोळ तरी सोम्यान आमकां देवदूतां प्रास इल्लेशें ल्हान जावन पूण स रसनां प्रास उत्तीम जावन रचलां आमी कोणेय आमचो जीव मोला घेतलो न्हय आमच्या कुडीचे हर विसवे कितले मोलादीक जायते फावटी आमी पुरपुरतांव तिरस्कार करतांव इन्कार करतांव आमचें तें आसचें बरेंपण देवान आमकां दिल्ली मोलादीक ग्रेस्तकाय आमच्या माथ्यार आसचे केस खंय म्हणी मोलाक घेवंक मेळटीत गी घेतल्यार ते आनी कोणाचे गी केस आमचे दोळे आमचे ते कान आमची जीब आमच्या कुडींतलो खंयचोय विसो आमी लेखया कितलो मोलादीक भायल्यान दिसचे वा कुडी भितर आसचे ते रगत त्यो शिरो आनी कितें कितें आमच्या जिवा भितर कुडी भितर आसा तें सगळें कितलें मोलादीक पूण आमचेरच आमी तिरस्कार केल्ले वरवीं रचनाराक आमी कितले फावटी अपमान केला
रसनारा विरोध आमी कितले पुरपुरले हांव म्हज्या लागीं तें ना हें ना म्हूण कितले अनुपकारी आमी जाले हांव म्हजे थंय या म्हज्या कुटुंबांत या आमचे थंय सोम्यान दिल्लें बरेंपण मोलादीक दिरवी लेकी नासतना समजण नासतना कितले बोटी आमी सोम्याक थंय अनुपकारी जाले हांव सोम्याच्या रागार जाले हांव जायते बोटी आमी मागणेंच सांडूंक नागी सोम्याचे रागार जाल्ल्या वरवीं मिसाक येवचेंच आमी सोडूंक नागी देवाकच आमी तिरस्कार करूंक नागी हाचो फळ जावन हेरां थंय आमी गरवी हंकारी जावंक नागी पेल्याक आमी समजोवच्या बदलाक पेल्याक सूख समजून या अपार्थ करून कितलेशा जाणांचो मान आमी काडला कितलेशा जाणांचें नांव आमी पाड केलां आमच्याच स्वार्था खातीर म्हाका संतोश जाय जाय म्हाका खुशी जाय जाय म्हणल्या खातीर कितलेशा जाणांक सूख समजून अपार्थ करून तांचें नांव पाड केलां अपमान केला अवमान केला दूख दिलां पेल्या तें आसचें बरेंपण पळोवन संतोश पावच्या बदलाक मोसरान बरोवन कितलो अपमान आमी केला कितलेशा जाणांक आमी कुर्सार मारला मोस केला विश्वासघात केला सोम्यान आमकां कितले अवकाश दिल्ले तसो मोग करूंक आनी पेल्याच्या मोगान जियोंक आमच्या कुटुंबांत वडिलां जावन तरणाटे या भुरगें जावन देवाचो मोग बगूंक सांजेच्या वा सकाळीच्या मागण्यांत देवाचो मोग करूंक एकवट बगूंक वा पेल्या थंय मानान गौरवान लेखूंक आमची जबाबदारी कर्तव्य कुटुंबांतलें पाळूंक आमी सुकल्या म्हज्या वाड्यांत आनी फिरगजेंत म्हजी जबाबदारी म्हजें आपोवणें म्हजें काम कितें आसा तें वळखून तें करूंक आमी स्वार्थी जाल्या हांव आळशी जाल्या हांव कोणाकच लेखिना म्हाका कोणाचीच गरज ना म्हाका वाडो नाका गुरकार नाका पेल्याची गरज ना असल्या सूख चिंतपाक आमी बली जावन आमचे संबंध आमी कितले तुटोवन घेवनात गी देवा मुखार मनशा मुखार आमी खालती जावच्या बदलाक गर्वान हंकारान बरोवन संवसारी वस्तूंच्या या संवसारी पयशांच्या दिरव्यांच्या बळान देवा मुखार मनशा मुखार आमी हंकार दाखोवंक नागी कितें हांवें करूंक जाय आसलें तें करनासतना म्हज्या जबाबदारेंत हांव सुखारी मारून बरेपणाक हांव अडकळ जावंक नागी बरें करूंक आसचे अवकाश होगडावन ह्या 2024व्या वर्सा कितलेशें हांवें बरें करी येत आसलें कितलेशा जाणांक संतोश भरीत करी येत आसलें कितलेशा जाणांक म्हजो मोगाचो सांगात दिवी येत आसलो कितलेशा जाणांक एकसूरपणान सांगात दिवी येत आसलो कितलेशा जाणांक विविध रितींनी कुमो करी येत आसली त्या अवकाश हांवें होगडावन घेतल्यात न्ही भावां भयणीनो देव काकुळदार देव दयाळ ह्या संवसारांत आमी संतोश समाधान आशेवन सोम्यातावन पयस गेल्यारी सोमी आमकां निरंतरी सोदून आसा तो आमकां फाटी हाडटा आमच्या पातका वरवीं सुखी वरवीं आमी थकल्या आमी कंगाल जाल्या आमी निराश जाल्या पूण सोमी आमकां फाटी आपयता ताच्या गोपांत लिपयता आमचो आत्मो पातकान बडोवन ताचे तोंड पयस गेल्लो तरी सोम्यान ताच्या कुरपेच्या बळान आनी दयेन आमकां फाटीं परतूंक नव्यान जियोंक सोम्यान फावो केला देखून 2024वें वर्स सोम्यान आमकां दिल्लें आनी थोड्या वरांनी 2025वें वर्स आमकां फावो करता कित्याक सोमी आमचो मोग करता आमची पातकां तो पळयना बगार नव्या स्पिरितान नव्या मनान नव्या निचेवान ह्या नव्या वर्सा सोम्यान दिवचे अवकाश गोळसूंक सोमी आमकां आपयता सोमी आमकां फावो करता तर दिंबयेर पडोवन सोम्या तूं म्हाका जाय सोम्या ये तूं म्हजे थंय सोम्या ये तूं म्हज्या कुटुंबांत सोम्या ये तूं म्हज्या फिरगजेन समाजेन मनशा कुळान तूं आमचे संगी आसाय तर सोम्या कांयच भेंबिरांत म्हाका ना तुजे हांव पातका वरवीं पयस वचून सोम्या हांव थकल्लो कंगाल जाल्लो निराश जाल्लो
पूण सोम्या तूं म्हाका जाय, तूं म्हाका बक्षिताय, तूं म्हाका बचाव करताय, तूं म्हाका नव्यान रचताय, तुजी महिमा वडवीक परगडताय. देखून सोम्या हांव तुजे सरशी येता, म्हाका स्विकार कर. हांवें होगडायिल्ल्या सर अवकाश हांव पश्चाताप पावतां. फुडल्या वर्सा सोम्या तुवें दिवचे सर अवकाश तुजो मोग करूंक, सेवा करूंक, पेल्या थंय बरें करूंक, म्हजी जबाबदारी बऱ्यान पाळूंक तुवें दिवचे सर अवकाश हांव गळशितां. म्हजे निचे तुका समर्पितां. सोम्या हो म्हजे पश्चातापाचे मागणें तूं स्विकार कर. सोम्या ये जेजू म्हजे थंय, ये जेजू म्हज्या कुटुंबान, ये जेजू खंयसर संबंध तुटल्यात, ये जेजू खंयसर मनीस दुस्मानकायेन रागान द्वेशान आसात, ये जेजू खंयची राष्ट्रां आजून दुस्मानकायेन झुजांत द्वेशांत आसात, ये जेजू खंयसर मनीस फातका वरवीं कश्टाता, करगाता, कंगल जाला, ये जेजू तूं आमचे संगी आसतना ना आमकां कितेंच बेबिरांत. सोम्याक आमचे थंय आपोवया, दिंबेर पडोवन फातकाचे बोगसोने मागून आमी गावया. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना काय. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना ओत्मो म्हजो जेजू पयस पावल्लो, पातकान बुडूंक तुका विसरून गेल्लो. तुजे कृपेन, तुजे दयेन, तुजे थंय सोमिया पाटी पडटलो. तुजे कृपेन, तुजे दयेन, तुजे थंय सोमिया पाटी पडटलो. ये जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना म्हाका काय. ये जेजू जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना म्हाका काय. संवसारांत हांव समाधान आशिल्लो, सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव ताणेलो, हांव भुकेलो, मोगान तुज्या हातान दादोशी जालो. हांव ताणेलो, हांव भुकेलो, मोगान तुज्या दादोशी जालो. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. ये जेजू म्हजे थंय राव, जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय. आमचें समर्पण आमी सोम्या थंय करया, कित्याक सोमी आमकां ताचें बेसांव दिता. सोम्याच्या आशिर्वादा वरवीं हें सगळें वर्स आमचें कुटुंबाचें, समाजाचें, पवित्र सभेचें आशिर्वादांनी भरलेलें, भावार्थाचें, कृपे देण्यांनी भरलेलें जावं पावल्लें. देखून सोम्याक आमी अर्गां दिता. मुखलें नवें वर्स थोड्या वरांनी सोमी आमकां फावो करता आसतना आमचें जिवीत ताका समर्पिया. सोमी जर तर आमचें सवें आसा, कित्याकच आमी भियोवची गरज ना. ना पिडा, ना आकांत, ना झुजां, ना भुंयकांपण्यो, ना वारें वादळ, कितेंच आमकां बादा करचें ना, कित्याक सोमी आमचें सवें आसा. पूण आमी मात सोम्या तोंड पयस वेचें न्हय, सोम्याच्या एकवटांत रावा जाय. कित्याक ताणें म्हळां, हांव दाखवाल तुमी तिचे फांटे, म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत म्हजो जीव तुमचे थंय वळसो ना. सोम्यान आमकां हो जीव दिला, आपलें जिवीत दिलां. हें जिवीत निरंतरी अणभव करीजे तर भावां भयणीनो, सोम्याच्या एकवटांत आमी रावा जाय. आमच्या कश्ट आकांतान सोम्यान आमकां सोंड घालूंक ना. कित्याक तो म्हणटा,
येया तुमी सुमेस कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां. आमच्या कश्ट आकांतांत चलवणेंत पिडे शिडेंत एकसूरपणान सोमयाक आमी उलो मारया, ताचे सशी धांवून या. तो आमकां दिता तो विशेव समाधान आमी जोडया. ह्या स्पिरितान सोमयाक आमी उलो मारया. दिंबयेर पडून ताचें बेसांव जोडूंक आयतीं जावया. सोमया जेजू, ह्या तुज्या बोबूय सक्रामेंता मुखार दिंबयेर पडून म्हजें समर्पण हांव तुका करतां. म्हाका स्विकार कर. तूंच म्हजो रक्षक, तूंच म्हजो आदार, तूंच म्हजो बरवसो. ह्या संवसारान जल्मून 2025 वर्सां संपता आसतना सोमया जेजू पवित्र सभेच्या एकवटांत फुडलें वर्स बरवसाचें वर्स जावन आमकां दिलां. कित्याक ह्या संवसारांत आमी हर एकली यात्रेक पळयणारी, पूण तूं आमचे सवे आसतना सोमया तूं आमकां बरवशान भरताय. फुडलें वर्स आमकां निरासपणाचें न्हय, बगार संतोशाचें, भलायकेचें, समाधानाचें जावच्याक सोमया आमचे सवें तूं राव. आमकांच आमी तुका समर्पित. हांव तुजी दिश्ट आमचेर घाल. आमच्या काळजामनांत आसची मागणी, आमच्यो गरजो इरादे, आमची खंत बेजाराय, आमचे आकांत, आमची योजना सगळे आमी तुका समर्पित. हांव स्विकार कर. फुडल्या वर्सा सोमया सर्वय पिडेंतलें, वायटांतलें, अवघडांतलें राखून वर. पूण तुजी खुशी न्हय सोमया, म्हजी खुशी, बगार तुजी खुशी. कितें सर बरेंपण फावो करताय तुका अर्गां दिवंक, तुजो उपकार बावडूंक. कितें सर पिडा, आकलास, खंत, अवघडां फूड करूंक मेळटात, त्या सर्वय ती तुजो हात पळोवन तुका महिमान दिवंक, तुजें रक्षण जोडूंक म्हाका फावो कर. तुजे तावन पयस सरूंक निर्मू नाका. तुजे एकवटान म्हाका सांबाळ. आमच्या कुटुंबांतल्या फिरगजेंतल्या सोर भुरग्यांक सोमया तुका समर्पित. हांव तुज्या मोगान तांकां सांबाळ. फुडें तांणी बरोवची परिक्षा, तांचें शिकाप लिसांव, तांणी शिकची दोतोर न्हू भावार्थाचें शिकाप, कुटुंबांत तांणी करचें मागणें, आमच्या वडिलांच्या आवय बापायची बरी देख सोमया तांच्या जिवितांत फळादी कर. तांकां तांच्या जिवितांत तुजे तोंड पयस वरच्या सोर वायटांतलें निवार. तुजो मोग तांकां दी. तुजे थंय तांकां आकर्शीत कर. त्या भुरग्यांक बरें लिसांव, शेगूण, बऱ्या फुडाराची वाट दाखोवच्या सर वडिलांक, शिक्षकांक तुज्या बेसावांनी भर. आमच्या युवा जणांक तुका समर्पित. हांव सोमया तांच्या सोवें तूं राव. तांच्या जिवितांत तूं राव. बऱ्या फुडाराक ती प्रयत्न करता आसतना सोमया तांकां वाट दाखय. बऱ्या फुडाराच्या विसवणेंत तांकां दोश्ची सावलां, दुबाव, आकांत, आकलास स्विकार कर सोमया. बरें आनी वायट, सारकें आनी सूख सोमान समजून जिवीत असो बरो फुडार जोडूंक सोमया तांकां वाट दाखय. कसल्याच मोसाक, वंचनेक तांणी वळख जायनाशें. हर एक संगती सारकें समजून, चिंतून, परिशीलन करून फावो तो निर्धार करच्याक सोमया तांच्या सोवें तूं राव. बेकार आसल्यांक, बरी सैरीक सोदतल्यांक, धार्मीक जिविताचें आकर्शण भोगतल्यांक सोमया तांच्या सोवें तूं राव. तुजे थंय तांकां आकर्शीत कर. बरो फुडार तांकां लाभय. तुजें आपोवणें स्विकार करूंक तांकां बळ दी, उजवाड दी. सर आमच्या आवय बापाय सोवें तूं राव सोमया. तांकां तूं स्विकार कर. सर्व वडिलांक, आवय बापायक तुका समर्पित. हांव भुरग्यांच्या वाडावळे खातीर तांणी काडची कश्ट, वावट, मिनत सोमया सॅक्रिफीस आनी त्याग आशिर्वादीत कर, सुफोळ कर. जी कोण भुरग्याचे देणे आशेतात तांचेर दया दाखय. नेणट्या भुरग्यांचो आवय बापायांनी फावो तो पोस करिशें तांच्या सोवें राव. तांची पुरासाण, तांचे आकलास, तांचे कश्ट सोमया स्विकार कर. तांच्या सोवें तूं राव. तांच्या वावटीचो फळ तांकां दी. काजारी जोड्यांचेर बेसांव घाल सोमया. जायत्यांनी ह्या वर्सा जिविताचो फुडार जोडला. मोग, एकवट, समाधान तांकां दी. एकामेकांतल्यान पयस वेच्या सर्वय वायटांतले निवार. जी काजारी जोडी जायत्या समस्या वरवीं कंगाल जाल्यान, एकसुरी जाल्यान, एकामेकांतल्यान पयस सरल्यान सोमया तांच्या सोवें तूं राव. तांकां एक कर. बोगसण्याचो स्पिरीट तांकां दी. तुवें तुज्या प्रत्येक सेवेक विसरल्या धर्मी जिविताक आपयल्यांक तिरासाण दी सोमया. तांच्या सोवें तूं राव. आमच्या पाप साहेबाक, सर गवळ्यांक, याजक आनी धर्मिकांक, मणियाऱ्यांक, मिशनरींक
संवसारभर तुझ्या राजपरगडच्या वावरांत मितेर जाल्ल्या धार्मीक आनी लायिकांक तुका समर्पित हांव सोम्या तांच्या सुवें तूं राव. फुडल्या वर्सा तांचो वावर कश्टांतल्यांच्या खंती दुखीक वळख जाल्ल्यांच्या जिवितांत बरवसो दिवं. नव्या वर्सा सोमी आमच्या कुटुंबांतलीं सगळीं योजना कामां तुका समर्पित हांव. ती सफळ कर. आमच्या सुवें तूं राव. तूं आमकां चलयताय राखताय सोम्या, पूण तुज्या मोगातान पयस सरूंक निर्मू नाका. जिविताच्या सुखा संतोशांत जैतांत तशें सलवणेंत निरासपणांत तूं आमचो बरवसो, तूं आमचो रक्षक, तूं आमचो आदार. आनी देखून सोम्या आमचें जिवीत, आमचें कुटुंबा जिवीत, आमचें फिरगज कुटुंबाचें जिवीत, फिरगजेंतल्या प्रायवंतांक पिडेस्तांक एकसुऱ्यांक परगांवांत आसलेल्या भाव भयणींक, आमच्या भुरग्यांक युवा जाणांक, फिरगजेन सेवा दिवच्या धार्मीक तशें लायीक मुखेल्यांक, सर दानींक, विविधतेन सेवा दितल्यांक, तुजें तोंड पयस आशिल्ल्यांक, मागण्यांत आध्यात्मीक जिवितांत शळिल्ल्यांक सोम्या तुका समर्पित हांव. सगळ्या मनशा कुळाक आनी रस्नेक तुका समर्पित हांव. सोम्या तुज्या महिमेंत आमकां सांबाळ. भावार्थांत आमकां थीर कर. आमचे ती बरवसो वाडय चडय. तूं आमचो रक्षक. देखून कोणाकच आमी भियेवचें ना. तूं आमच्या सरशीं आसतना आमचें जिवीत तुका समर्पून तुजें बेसांव मागता हांव सोम्या. म्हजो रक्षक तूं जाशी जाल्यार कोणाक हांव भियेसोना तूं सरशीं आसतना. म्हजो रक्षक तूं जाशी जाल्यार कोणाक हांव भियेसोना तूं सरशीं आसतना. तुजी काकूळ दया सदां ती आसतेली. सोम्या सोवे जियेतलो बागी सुखी जिणी. म्हजो रक्षक तूं जाशी जाल्यार कोणाक हांव भियेसोना सरशीं आसतना. म्हजो रक्षक तूं जाशी जाल्यार कोणाक हांव भियेसोना सरशीं आसतना. दिंबेर पडून एक घडी मौनपणी आमच्या काळजा मनांतली आशा अत्रेक, आमची मागणी ते सावा इरादे, आमच्या कुटुंबाची ते सावा मागणी गरजो, आमचे कश्ट दूख कोणा पासून मागोवंक आसा, कोणें आमकां मागणें विचारलां. आमच्या घरांनी, आस्पत्र्यांनी, आश्रमांनी, निराशीत शिबिरांनी, झुजा वरवीं, भुंयकांपणे वरवीं निराशीत जाल्ल्यांक सोम्याची दया काकुळट मागया. आमचें जिवीत मौनपणी सोम्याक समर्पिया. सोम्या तुजें बेसांव आमचेर वत. तुज्या बेसांवाक आमी अत्रे गूण आसा. तुजी काकुळची दिश्ट आमचेर घाल. ह्या भोव पवित्र सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमा सोम्या इस्तांचेर तूं घाल. आमकां तुज्या आशिर्वादान सांबाळ. हे दोळपर्यांत तुवें सांबाळ्ळाय. फुडल्या वर्साय सोम्या त्याच तुज्या मोगांत आमकां सांबाळ. येद्या व्हडा सक्रामेंताक साश्टांग नमन करूं. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुवें तुज्या कश्टां मरणाचो उडास आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगसरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तारांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जी येताय आनी राज करताय सासनाच्या सासनाक.
आमच्यो तकल्यो बागोवन सक्रमेंताच्या बेसांवा मातसो मेस्तांचेर मागून घेवया.